जी व्हडली गाडी मर्सिडीज बँड त्या पयशा घालून लोक सोरो पिवन चलयता आनी आमच्या लोकांचो जीव घेता हे मागीर जे गोवर्मेंटान तेका आवय तो तेजो चलो चलयतालो थंय मागीर तेणी एक्सिडंट जाल्या फुडें तेका सायडीन काडलो आनी आपूण बसला म्हणटा कोण तो ओनर काडपाचो आनी तेंकां तो जर बरो कोण ऑफिसर आसल्यार सगळो सस्पेंड करप. खंयची गाडी खंयची गाडी मर्सिडीज बँड आतां इफी आतां मर्सिडीज मारल्या पयलू मर्सिडीज बँड सगळें रॉंग सायडीन सगळ्यांक चिटून गेलो आनी दोग जाणांचो जीव गेलो हांगासर. कितल्यो गाडयो टोटल गाडयो 3 कार आनी 2 मोटरसायकली. टू व्हिलरचेर आसले ते एक्सपायर टू व्हिलरचेर आसा ते ऑन द स्पॉट गेले ऑन द स्पॉट गेले. खंयचे बीन कितें कळ्ळा खंयचे बीन खंयचे बीन ते कितें कळ्ळा खंयचे बी आसून कांय खबर ना पूण ऑन द स्पॉट टॉक जाण गेले. म्हळ्यार मेन मिस्टेक हेजी मर्सिडीज पळय ती व्हडल्यो पळय आतां व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता पूण कांय कंट्रोल ना सोरो पिवन चलयता भितर सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसा भितर लिकर वीथ बिस्लरी बॉटल आसा भितर मिक्स केला आनी ते येवन बसयता मात कोणाचेंच पडलेलें ना. येता एक्सिडेंट कितल्यांक कितल्यांक गेलो एक्सिडेंट कितल्यांक 8:30 दिसता हाफ एन अवर जालें. तुमी कितें आतां एक्शन घेवचें म्हणून मागला 100% आमी आतां पंचनामो करता पुलीस तेका सारके फॉलोअप करता ते सोऱ्याचे तेजेर पंचनामाचेर बरयता काय ना ते आमकां कळपाक जाय कित्याक आमी तेचे फॉलोअप करता ते नाल्यार ते एक्सिडंट जाता आमचे लोक बारीक लोक मारता आनी हे पयशाकार जायते जाता तेंकां अजून अरेस्ट कोणी काय खबर ना मेडिकल आतां सांगता न्हू त्या खातीर हांव आतां पंचनामा चालू आसा त्या पंचनामा आतां हांव फॉलोअप करता तो कितें बरयता कितें ना तो सारको हांव चॅकअप करतलो आनी तुमी पळयला आसतले थंयसर सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसा त्यो भितर पांया कडेन उडयल्या हे सायडीन हे सायडीन बियरीची बॉटल आसा कितें चल्लां तेव्हा तो वचून थंय आमचे जे ओल्ड मार्केट आसा थंय वचून बसलेले आनी तो चोडो कोण आशिल्लो तो परत हांगा येवन आमी जेन्ना तेंकां सगळ्यांक एक्सिडंटान शिफ्ट करताले तेन्ना तो चोडो येवन जाल्यार शाणपणां सांगून गेलो हांगासर इंग्लिशीन गाडी मारल्या भोगप हे ते इतले मेजर एक्सिडेंट करून तेंच्यांनी इतलो एटिट्यूड दाखयला तेंकां कांय जावना. आयज तुमी पळयता आसतले आतां तिसरी बॉडी 2 वरांनी मेळ्ळ्या ती सकयल पुला कोणाक सकयल पळय ते आतां गोंया म्हणजे घरा कडसून फोन केला आनी कितले म्हाका दिसता 3 जाण आतां धरून डेड जाल्या 3 फेटले 3 जाले आनी इंजर्ड कितले आसा इंजर्ड 2 जाणां तरी आसतले 2 जाणां अल्टोन 2 जाणां आसतली 1 2 3 4 5 6 जाणां शिफ्टानू आशिल्ले 3 जाण तेंकां कांय जावना धाकटो भुरगो आसा तेका हांगा येला. आतां आमचो एकूच रिक्वेस्ट आसा पुलिसाक जो मेरेन गाडयेचो ओनर हांगा येना तो मेरेन ही गाडी काडपाची ना हो रोड क्लियर करचो ह्यो गाडयो काडच्यो कित्याक तेणें इतलो एटिट्यूड दाखयला हांगासर लोक अशे धांवन येताले की तेंकां आनी पळोवपाक मारपाक वचपाक कोण येना गेल्या लोकांक कित्याचे काडून गाडयेन घालपाक जाय आशिल्लें पूण ते अशे उलोवन गेले वयल्यान गोंयकार एक बाबा टुरिस्ट बी आल्यार समजूंक शकताले आनी तेंकां कांयच जावना गाडी कसली ती आनी 3 लोक मेले जाल्यार ते इतलो डेंजर एक्सिडेंट करून तेंचो एटिट्यूड इतलो आनी खंय आशिल्ले जाल्यार तेन्ना उजो घालतलो आशिल्ले. आमची ती रिजीत एक गाडी आसा हांगासरली बाणस्तारची 2 मिनटांनी घरा वतले आशिल्ले ते आतां हॉस्पिटलान आसा जातले हे सगळे लोकल हे सगळे बाणस्तारचे आयज मनीस बरे म्हणून हांगासर आमी कांय उजो बी घालूंक ना पूण पुलिसांनी तितलेंच कॉपरेट करपाक जाय पुलिसूय तेन्ना हांगा आशिल्ले तो जेन्ना शाणपणां सांगतालो तेन्ना कांयच करूं ना वयल्यान पुलीस सांगता तो हांगा हवलदार आशिल्लो तो रिपोर्ट करता तो म्हाका सांग पावलो तेका घेवन येतलो जाल्यार कांय जावपाचें ना कित्याक तिका 6 एअर बॅग आसा सगळें आसा आनी ती मोटरसायकलीन जी फॅमिली आशिल्ली दोन फॅमिली ते ऑन द स्पॉट गेल्यो ते बरें चिंता तो एक्सिडंट जाल्लो आसलो कित्याक तेज्या फाटल्यान मेला पळय न्हू ऑन द स्पॉट तेज्या फाटल्यान कोण बॉक्सान पळयता तेज्या हातून बॉडी काडूंक ना सकयलो खबरूच नासली थंयच्यान तेज्या फॅमिलींतल्यान फोन करून सांगला हांगा म्हटल्या तेज्या वांगडा कोण तरी लेडीज आहा म्हणून आमी सोदून गेले जाल्यार सकयल आहा सकयल बॉडी सकयल आहा बॉडी हांगा वचपाक वाट ना तेका.